Hello and welcome to the Impact Show That Matters, HCN Panchnama. It is the constant endeavor of the show to highlight Goa's public civic issues that plague our very way of life in Goa and those aspects of everyday Goan life that cause deep inconvenience to the public as well as pose danger to all of us. Thus, we hope to help lend you a voice that can be heard, which can hopefully bring about the results we want as a society. In this episode, we highlight residential building sewage being dumped into Talikaon's fields, severely affecting the livelihood of traditional farmers. Pancham's garbage woes continue with no solution in sight. While a special HCN impact, enforcement of no entry to commercial vehicles enforced on connecting Sankol Road. Residents of Vasco point to coal transportation pollution in their city. The problems of sewage discharge from building complexes in the area have come back to haunt residents and farmers of Karazalem and Talikaon. This despite having complained about the imposing threats to their fields and their health in two separate complaints. The 2.5 meter broad tributary, barely 2 meters deep, that runs east to west before joining the 3.6 kilometer creek at its tall end has been encroached upon by construction projects at two separate points. In Karanzalem, residents and farmers have complained of a large tract of paddy field being flooded with sewage from the building complexes in this area. आणि आता किती वर्ष झाले तुम्ही बातला पाहिजे बंद केले राहिले 25 वर्ष बाबा 25 वर्ष म्हणजे राहिले राहिले पिजा जाता ना आता कोणीच लाईना सगळे पाड जे मान करत पाहिजे पाडलं पांगे राहायचं भेंड्या राहायचं मिरची राहायचं किते तिळके मिळके राहायचं आणि पाहिजे लाल पाहिजे शॉमीन अ रेझिडेंट ऑफ तालिगाव रोड टू एचसीएन पंचनामा इन ऑर्डर टू हायलाइट द प्लाइट ऑफ फार्मर्स So right now, Sambat Residency is releasing their sewage water. It, as you can see, the film of dirty water is right in that area. If you zoom into that area, you will see that is a little clearer. So it's obvious that it's coming from here. I've been living here for the past 9 years, and we've been experiencing this sewage leakage since then. So Samarth Residency is the current culprit of releasing the sewage water into the fields, and this is causing a huge hazard, not only a health hazard, not only is the place leaking, but there have been cases of malaria and dengue, which is obviously life threatening. व असं तर मग जायना ससन ते सांगले ऐकन आम्ही किती करपाचे आम्ही हिंगा किती करपाचे आणि खावपाचे आम्ही हुंग मातशी विशेष ना As stated earlier, it was in March 2017 that the residents had complained about the alleged release of sewage from nearby buildings and blockage of a traditional waterway linked to Santanes Creek by builders in Talikaon. Gone to the health department and they told us that it's not in their jurisdiction. My neighbors have gone to the panchayat and nothing was done. The farmers complained in January and no one came to check or help. And we've been literally running from pillar to post every single year trying to stop this issue. कोण जाप करिना ते आणि कोण दिश्टेपणा सांगता ती म्हाका बाय कोण मेळून उलोवप पय बाय अशें अशें जें घाण आमकां जाता मनशेतान तें म्हाका उलोवंकूच मेळना हय ऑस्मॅन पासून ते येयले जाले दाखयले ते सकला जेवना आमी नाशिना पळयता आनी वयता हे घराले पासून नाव इवन मोर बोरिंग ते नियर बाय रेजिडंट इज ऑल्सो द एलेज्ड सुएज इन द ओपन फील्ड which is a health hazard
and will help breeding of mosquitoes and harmful bacteria. My neighbors have moved in 2 years ago, and in the first year that they moved in, during the monsoons, their son had dengue and he was hospitalized. We again had complained to the health department and panchayat, and they did come and test the water, and they discovered that there was human waste mixed in the water along with chemicals which were obviously life threatening. As a result to the entire release of sewage water, our well has been polluted along with the entire water table in this area. When we first moved in 9 years ago, we were drinking this water. It was absolutely safe. It was over the period of time with the release of sewage water that the entire water table has now been contaminated. It is a well-known fact that Patho Panjim has a huge problem with garbage. But these visuals don't do justice to how bad and to what extent the problem is. From multiple heaps of dump garbage in plastic bags, uncleared weeds and trimmings of trees, and open sewers from which the authorities have dumped its contents onto the road and not bothered to clear it. On being questioned on the state of affairs under his jurisdiction, CCP Commissioner Deepak Desai said that the two garbage plants at Patho have been shut down by the GSIDC because of a dispute between the contractors and the latter. He further said that due to technical problems, the garbage plant near Hira Petrol Pump was not completed, and due to lack of space in the city, the CCP is unable to start the garbage plant again. Don plant asle Patho. Ek SBI kade plant aslo. Tami long back am GSIDC band karta. आणि ते सगळे त्यांच्या काही गार्बेज असले ते मशिनरी अडून प्रोसेस केलं सालेगावची मशिनरी शेड असली ती उडेली. सो आता आम्ही कम्प्लिटली 6 महिने झाले की तो प्लांट असा तो आमचा कम्प्लिटली बंद झाला. दुसरो पाटो प्लांट असा पण तो एकूच चालू असा. तो आमचा सध्या सगळ्या पणजेत एकूच प्लांट असा. म्हणून आम्ही किती केलं, बिहाइंड हिरा पेट्रोल पंप दॅट प्लांट वॉज सपोज टू स्टार्ट लॉंग बॅक बिफोर 1 year. But that work has not been completed. Take arms down. Dispute between the contractor and GSIDC, some technical problem that was not completed. So since that was not completed, but our plant at Patho SBI has to close, we have shifted some of our machinery, all trades, to process our garbage there in the plant Hira Petrol Pump. Hira Petrol. So आम्ही ते काम सुरू केलं. आता किती केलं, GSIDC सगळे त्यांचं टेक्निकल हे करून टेंडर केलं, रिटेंडर केलं. सो त्यांना काम करपाक जाय म्हणून त्यांच्यांनी थंय आमकां डायरेक्शन दिलें, थंय काडा म्हणून, कित्याक वर्कर्स आर नॉट यूज टू दॅट ऑल द थिंग्स. सो आतां आमकां अशें आसा जाला परिस्थिती, वी डोंट हॅव एनी प्लेस, वी डोंट हॅव इन पणजी एनी 1 square meter ऑफ प्लेस टू ट्रीट अ गार्बेज. सो आमकां थंय ही प्लेस आमची आसली पयलीं, आम्ही सेग्रिगेशनाक थंय दवरलेली सेपरेट करपाक त्या प्लेसीर. आम्ही फॉर द टायम बिईंग थंय तो हे केला, शिफ्ट केला. बिकॉज ऑफ रेन ऑल दीस ते मातशे प्रॉब्लेम झाला. सो आय हॅव ऑलरेडी डायरेक्टेड टू पूट अ प्लास्टीक फॉर दॅट. आता हो बियाँड हिरा पेट्रोल पंप आमचो प्लांट जर सुरू झालो की हो प्रॉब्लेम आमचो सॉल्व झालो. आता त्यांच्यांनी आमकां डायरेक्शन केलां की सगळेच काडा म्हणून त्यांचे. सो आय एम नाव इन अ व्हेरी हे वॉट टू डू, खंय उडोवपाचे. आमकां पणजे कांयच जागो ना की ती गार्बेज व्हरून आनी खंय दवरपाक जागो. सो आतां आमी सगळे टोटल केल्यार अबावट 47 टन्स ऑफ गार्बेज.
But what about the huge garbage problem at Divja Circle? These entry gates of Panjim City have begun to stink with garbage stench. This is because the garbage dumped near the Divja Circle emanates foul smells, making it the worst experience of people entering the capital city. The CCP, which is responsible for the city's garbage collection, as the urban local body, has not been able to solve the issue. While the CCP was quick to put the onus of the responsibility onto the public. I think amge baigini project is thode mache lokang kasle problem face karche padtale am magta lokang kade sagya lokani amka help karche ki amka bari bishin sagye je garbage asa amto panji to bari bishin treat karpak ani डिस्पोज करपाक आमकां हॅल्प करचें आतां आमी अशें पळयलां एक वर्स जालें हांव पळयता आमचे थोडे ब्लॅक स्पॉट आसा जवळ जवळ विशेक ब्लॉक ब्लॅक स्पॉट आसा लोक हाडून हाडून गार्बेज उडयत आसा हाडून हाडून गार्बेज उडयत आसा आतां आमी तांकां फायन मारपाची त्या खातीर आमचे लोकांक ऑर्डर दिल्ली आसा प्लस आमी एक सर्विसमॅन थोडे तीन चार घेतले सो ते आमकां थंय वचोन ते चॅक करतले ते कशें बंद करपाचे पूण हे सगळे कायद्यान जायना लोकांनी आमकां हेल्प करपाचें कॉपरेट करपाचें ही गार्बेज खंयच्या खंय उडयनासतना हे काही मुच्चे लोक आसता भायले पंचायतीचे लोक हाडून गार्बेज उडयतात आमच्या पणजी खूब कडेन ती बंद जावपाक जाय आनी आतां फाटले फावटी ऑनरेबल मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर मिटींग घेतल्या तितर डिस्कस बरें जालां आनी हांव म्हाका अशें समजता की समथींग वील कम दॅट वी कॅन गेट रीड ऑफ दीस गार्बेज प्रॉब्लेम इन पणजी. At the end of it all, it is the public who will suffer the consequences, either ways. Now, on to an HCN Panchnama impact story. HCN Panchnama had previously highlighted the brazen disregard by commercial vehicles that ply on the denotified road in Sankol, connecting NH-17B to NH-17A via Wallace Junction in Alto Dabolim. The same road had been denotified by South Goa collector Swapnil Naik, who had issued orders notifying the same as no entry for transport vehicles, including taxis. The same road connects Sanchan Sinto to Dabolim Airport and hence is very popular as a connecting road for commercial vehicles. However, HCN Panchnama had highlighted that even though the same order was passed, it could be seen that a large number of taxis have still been using this road in contravention to that same order. The steep incline of the road as well as the winding road with a number of blind corners has been known to be an accident-prone zone as taxis flying to and fro from the airport prefer to take the same to cut down on travel time and distance. Locals hence had requested the state administration to take some serious steps and curb the menace before innocent people lose their lives in these accidents. रस्तो आसा तो सान जासिंतो आयलंड टू एअरपोर्ट कनेक्ट जाता आनी तुमकां खबर आसतलो रस्तो कितलो डेंजरस आसा तो आनी ह्या रस्त्याचेर एक जुनाच्यान कलेक्टर साउथ गोवान सांगला की हांगासर एअरपोर्ट टॅक्सीज आनी ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स कशें वयचे ना म्हणून हो जो रोड आसा तो आमच्या प्रायवेट व्हेकलांकूच अलावड आसा हे टॅक्सीकार कितें करता अडेज किलोमिटर कमी पडटा म्हणून अशें शॉर्टकट मारता तें मारता रफ पद्दतीन येता हांगासरल्यान सकयल पासून गेलो एक गाडी समज जाल्यार तो आनी आमकां मेळचो ना सो हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन की तेंच्यांनी एक तर सकयल जासिंतो आयलंडा कडेन आनी एक वयर एम एस कॉलेजीच्या जंक्शना कडेन आयल्या तेंच्यांनी बोर्ड लावचे की हांगासरल्यान टॅक्सीज वचचे ना गुड्स व्हेकल वयचे ना म्हणून अशें बोर्ड मारल्यारूच तेंकांय कळटले. इवन द पंच ऑफ चिकालीम कमला प्रसाद यादव हॅज सेकंडेड द ग्रीव्हन्सेस फेस्ड बाय द लोकल रेसिडेंट. नॅशनल हायवे 17B जे वालिसाच्या घराकडे ते पंचर आहा पळय थिंगा खुबशे ॲक्सिडेंट जाताले सो आम्ही पंचायतीतर्फे खुबशे रेझोल्युशन घेऊन थ्रू MLA आम्ही धाडलेले मिन्स ते रोड आयदर वन वे करपाचो नाल्यार क्लोज डाऊन करपाचो कारण जे टुरिस्ट टॅक्सी असले पळय ते जेन्ना फ्लायट टायमींग फ्लायटाचे दोनपारा बीन टायमींग हे असलो पळय खूब गर्दी जाताली आनी खूब कंजेशन जाताले थिंगा सो आतां गोवर्मेंटान तेजेर एक्शन घेतला आनी आतां ते डेप्युटी डायरेक्टरान डेप्युटी कलेक्टरान ताका डिनोटिफाय केला फॉर कमर्शियल अँड टुरिस्ट व्हेकल ओनली
सो प्रायव्हेट वेहिकल कॅन कम अँड गो बट टुरिस्ट वेहिकल त्याच्यात अलाउड ना. सो गव्हर्नमेंटान हे बरे काम केले असं. ऍज अ रिझल्ट इन रिस्पॉन्स लोकल MLA मॉर्विन गोडिनो हीडेड द रिक्वेस्ट ऑफ द रेझिडेंट ऑन दिस रोड and directed installation of no entry signs for commercial transport vehicles and also promised to monitor the roads for at least 2 weeks. Asa airport ason ami je anga vita hui te sejagua workshop asa thing soglang adchan jata doni side thinga traffic yeta and doni vadan traffic yeta mhanun thinga accident javpachi chod shakyata asa and zalay bin thinga accident. प्रायव्हेट रेजिडेंट्स आहात त्यांना ना त्रास करता. कलेक्टरा बुरोवन एक नोटिफिकेशन आम्ही इश्यू केलं की पब्लिक ट्रान्सपोर्ट वेहिकल ते सायडी वसपा मेळपाना, म्हणजे टॅक्सीज ते सायडी शॉर्टकट म्हणून वसपा मेळपाना, ट्रक्स ऑर अदर पब्लिक वेहिकल्स त्यांना हेवी वेहिकल्स त्यांना वसपा मेळपाना. म्हणजे ही सुविधा शॉर्टकट रोडाची फक्त प्रायव्हेट रेजिडेंट्स कोण असा व बाकी प्रायव्हेट लोक आहात त्यांना वसपा मेळटले, नॉट फॉर कमर्शियल वेहिकल्स. दिस वील प्रिव्हेंट ॲक्सिडेंट्स. आत्ताच आहे आमच्या सरपंच चिकालीम सेबी पेरेरा त्याला सांगला सायनेजीस जे असा इन दिस रिगार्ड तुम्ही तयार करा. एकदा सायनेजीस सगळं त्यांनी बसवले. आय विल एन्श्युअर दॅट ॲटलीस्ट फॉर 2 वीक्स कंटिन्युअस मॉनिटरिंग बाय ट्रॅफिक पोलीस विल बी अंडरटेकन. सो इम्प्लिमेंटेशन सारखे जातले आणि त्यांना म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम जायतो म्हणून जातलो. तेच बरोबर NADचे ऑपोजीट जे पंचर असा ऑफ दी डिवायडर इज अ इलिगल पंचर डन बाय सम मिस्क्रेंट्स फ्रॉम दॅट एरिया. आम्ही तेही बंद करपाचे असा. आय विल टेक द पंचायत एंड द पंच इन फुल कॉन्फिडन्स ऑफ दॅट एरिया आणि तेही आम्ही बंद करतले. आता पावसा चोड आवश्यकता असा आणि चोड ॲक्सिडेंट जावप. सो म्हाका दिसता इन द नेक्स्ट वीक आय विल पर्सनली विजीट दॅट सायट सो दॅट लोकांकूय कळपा की आम्ही बंद करता म्हणून सांगून आम्ही बंद करतले. नाव ATN Panchnama is happy to report that the enforcement of this rule is now being followed. Commuters travelling on the shorter route connecting between NH-17A and NH-17B are happy as the traffic police have begun to enforce the same. These same traffic cops were seen monitoring the road at the entry points as well as those violating the notification were being fined. Connecting the old highway from Sanjayasin Island towards the NH-17B towards the Wallis Junction, that is the airport road, that has been notified as no entry for commercial vehicles and taxis. This is basically to curb the movement of these vehicles on this internal road, and all these vehicles used to continuously cross on the highway at Wallis Junction. Wallis Junction is an accident prone zone and there have been several accidents at this spot. Last year I think 3 people died at this junction, Wallis Junction. So to curb this movement we have notified the road coming from San Jacinto side as no entry for all commercial vehicles and taxis. That has drastically reduced the movement of vehicles and crossing on the highway. We have already installed the no entry signboards also, and this notification was issued on 1st of June. And initially we have deployed staff there to warn the motorists not to use that road, and since the last 3-4 days we have already started enforcement on this road. We sincerely hope, however, that once these enforcers move on from this duty, that the public at large will adhere to the new rules concerning this very road. The citizens of Vasco had previously geared up to oppose the development plans of the Mormugao Port Trust. MPT had proposed 3 expansion projects at the port. While vehemently opposing the same expansion plans of the MPT, the locals even attended a public hearing called by the Goa State Pollution Control Board in March and April to oppose the coal handling tooth and nail. They not only registered their opposition against any further expansion of coal handling at MPT, but also to inform the concerned authorities that citizens expect that the existing operations should either be carried out under a controlled manner
or coal handling should be completely stopped at the MPT. Their fear was that there would be an increase in pollution that Vasco cars face every day. This was not without reason, for the port town ranked second in pollution levels, while the Mormugao Port Trust is the most polluted industrial zone in the state, this according to the government itself. And while most wait eagerly for the results of the public hearing, despite assurances from the Mormugao Port Trust to the contrary, the port town locals have now again brought attention to the hazards of coal transportation and its resultant pollution. HC and Panchanama witnessed large deposits along the coal transportation routes within the city. This especially occurs at speed breakers of Vasco and other roads in Vasco City, which turn black, all thanks to coal trucks from the MPT that spilled coal all over these roads. Despite the coal trucks being covered with tarpaulins, large deposits of coal could be seen lying on these roads. Upset with such coal dust pollution on the roads, the citizens have demanded that the coal transportation through Vasco City should be stopped immediately. Tilak groundar jaun ek mahina jat tinga ha jenna hearing dolole tenna koso began putien boro pack korun ottale ani aaj choi jale poilincha un past jala o poi jale tumi korso ani roster poi at poi korso padlo la लोक आज मिसाक वचपाचो भायर सरपा लोक चलोन वचपाचो हो लोक हो आकोय धुल्लो जेन्ना गाडी हेजेर गेली तेन्ना आकोय उबोन लोकांच्या तोंडान पोटान वचपाचो एक ट्रकान ते कोल व्हरता ते पोलान लोकांक भरपूर त्रास जाता आनी पोल्युशन जाता जसो हे कोल उडयलो आसा पळय सगळे कडेन उडयल्लो आसा तेका लागून गव्हर्मेंटान बेगीन बेगीन एक्शन घेवन हे जे कोलाचे आसा तो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करतलो. आज वास्को चोयला तुवें कितलो तुवें पोरसो आज तें हियरींग घेवन आज देखून त्या लोकांनी पळय कितलें ऑपोजिशन हाडलें आज देखून तें तशेंच आसा. आज भोंवंक मेळना लोकांक सकाळीं भायर सोतलो म्हणून घरा कडेन सगळें हांगाचें सगळें स्वीच जाता सगळें अशें कोडशें पळय कितलो आज पळय कोडशें पळय भरला पळय तें म्हणटालें आमी साफ करता रस्तो साफ करता ट्रँकर धाडटा हें धाडटा आजून पळय कांयच एक जावंक ना. हें कितें हें कोण एक्शन घेतलो हेजेर कोण चोवपाचें आमचें हेलें मामुली बेश्ट लोकांनी येवन चोवपाचें हे लोकां समोर आमी येवन दाखोवपाचें. आय झाडांनी आनी झिंडालान हीं झाडां म्हणून रोवलें मोदे रस्त्याच्या आनी डम आतां तेणी कॉमेस केलां डम पोस डम करपाचो रस्तो मेवलो तेंकां पळय सगलो आख्खो रस्त्यार पडोन पोस आख्खो धुल्लो आनीक आतां सुकलां तो गॅस उबोन कोणाच्या पोटान वयता कोणाचे लोक भर बायलो बायलो मोटरसायकलीन वयताय भुरग्यांक घेवन मिसा. आज वास्को चोय चेंज म्हणलोलें कांय ना. आज वास्को जालां तें पयलींचे भाशेन तें सांग्यार जातालें ते भाशेन आज वास्को जालां मायनिंगाचें मायनिंगच्यान पास्ट जालां वास्को. Such is the absolute neglect on the part of the authorities that locals point out in frustration at the haphazard manner in which authorities now have resorted to dumping of coal pollutants directly into the gutter to save face. आनी गोवा पोल्युशन बोर्डान जात तितले बेगीन एक्शन घेवचें कित्याक आयज हेचो रस्त्यार डायमंड पडला तशेंच एक मनीस तेणी क्लीन करपाक धाडलोलो वचय आनी तो क्लीन करून कोसो पळय गटरान उडयता आमची मुन्सिपाल्टी गटर सगळे क्लीन करपाक भोंवताय आनी ते रस्त्या वयलो कोस काडून गटरां उडयताय जाल्यार हांव मागतां मुन्सिपाल्टी कडेन हेचेर कित तरी बेगीन एक्शन घेवन हे कोस जात तितले बेगीन बंद करचो. Are there issues you need help with? Do you feel you are not being heard and your problems not solved? If so, don't fear, because we are here to help. Do get in touch with us on 0832-651-8526. That is 0832-651-8526. You can also take pictures and videos and send it to us on hcnpanchnama@herald-goa.com. Till next time, keep watching HCN Panchnama.
Imagine this. You are traveling on an open road and suddenly you are sucked into an open manhole. That was the reality of residents and commuters on Mangor Hill, Vasco. These commuters raised serious concerns over the appearance of potholed roads and overflowing sewage, which is a direct result of open manholes on the road, like this one. This open manhole posed such extreme danger to drivers and pedestrians alike. When we interviewed the residents, they claimed that they had formally intimated the concerned authorities from the sewage department of this ticking time bomb. Yet, as is the case in Goa, the authorities failed to take concrete steps and have instead turned a Nelson's eye to their complaints. मंगोल टू वरना कोई तो रोड आड्डो केलो तो सिवेज ओपन करता थे आनी ओपन थे ऑन गोईंग मुवींग जो ट्राफीक आता खूब प्रॉब्लम जो पैत जो दोन तीन एक्सिडेंट जाए फोर व्हीलर जेना दोन तीन फोर व्हीलर वांगडा ये टायर भर पड़ता तो फसता थोड़े फोर टू व्हीलर हंगा सैड पता फसता पड़ता गोवर्मेंटान हजेर कितें तरी लक्ष घेवन बेगीन काम करता कित्याक जो एवरी टायम मुवमेंट आसा हांगा रोडार वो मंगळ हायवे जो जंक्शन आसा थंय मुवमेंट आसा आनी लोक हांगासून कामाक वयपी वयपी दप्परां बीन इतले ट्राफीक जाता की हे रोडाक लागून हे खड्ड्याक लागून खूब कंजेक्शन जाता सो गोवर्मेंटान हेजेर कितें तरी लक्ष घेवचें आनी बेगीन हो रोड नाजाल्यार येतो धापून तरी टेम्पररी कितें तरी सोल्युशन काडपाचें हो चेंबर हो चेंबर आयज दुसरो दीस हेजेर कोण लक्ष घालिना सगळे मंत्री आनी संत्री सगळे मेळून ते आपले पॉलिटिकल हे करपाक सोदता हिंगासर हेजेर कोण लक्ष दिना हेजेर बारीक मनीस पडून मरोंक शकता आयज सकाळीं एकटो पडलो ताका मायनर डॅमेज जाला आनी स्कुलाचो रोड एक तर रोड वेरी नेरो आसा हो आनी ट्राफीक जाम आसता हेका लागून जाल्यार हे बेगीनचे बेगीन मुन्सिपाल्टी वो कोणाचे आसा तेणें येवन पळोवपाचे नाल्यार आनी हो रस्तो मातसो वाडोवपाक ट्राय करपाचे हे सगळे रस्त्यार येयल्ले आसा दुकानां बिकानां हें मातशें पळोवपाक जाय मिनिस्टर नाल्यार फक्त वोट बँक म्हणून हें सगळें करून सुद्दां आनी हितून बारीक मनीस मरोन वयतलो हें मातशें कॅर हे हो देर काय इधर पैसे ही इकट्ठा खुदा हुआ था ढक्कन नहीं लगाया किसी ने ओपन करके हो जाता है एक्सीडेंट सो एक्सीडेंट होता है एक बार इधर आके मुरसाद वाला एक्सीडेंट हो गया Yet, such was the impact of our report on this most pressing issue of the Mangor Hill open manhole sewage drain that within one day, the authorities acted and repaired the road. Only after watching this tactful story by HCN, much to the delight of the local residents. हांगा पयलेले तुमीच बायट घेतलेले म्हाजे आनी हांगा येदो व्हडलो खड्डो पडलेलो ताका लागून लोकांच्या जिवाक धोका आसलेलो आनी कालच्या इफेक्ट लागून इतल्या बेगीन इफेक्ट घेतलो गोवर्मेंटान आयज हांव खरेंच आभारी आसा एचसीएनाचो की तेंच्यांनी इतलो बेगीन इफेक्ट करून इतले बेगीन दाखयले यू जाले सगळ्याक आनी आयज ते पळय केले जाल्यार आयज हांगा खड्डो तो सारको तेंच्यांनी बरे भशेन दाखोवन सारको नीट करून हो दाखलेचें काम आसलेलें पूण ताका लागून मिडिया कडेन वचून चॅनलान वचून तितून दाखोवन मागीर तांकां दोळे ओपन करूंक जाय त्या बरें हांव गोवर्मेंटा कडेन मागता ही बारीक बारीक जीं कामां आसा तांकां आपूण स्वता इनिशिएटीव घेवन काम करपाचें लोकांक हांगा कामां करून लोकांक हांगा पळोवन दाखोवन पोटां दाखोवन करून घेतलेलें बरें आपूण केल्लेलें बरें हांव खरेंच आभारी आसा सेशनाचो की हे आयज हांगा पळोवपाक गेले आयज लोकांक ट्राफीक स्मूथ वेन चलता कित्याक होच खड्डो हांगा आसलेलो म्हणून कंजक्शन जाल्यार आयज हो खड्डो पॅक केला आयज स्मूथ वे हांगा ट्राफीक कंजक्शन आसा
Now on to our next report. It was noticed by our team that a large amount of garbage had been dumped at the border of Parla, Verla, Kanka and Anjuna panchayats. We surmised that the possibility that as this is a secluded border area between the various villages is why unknown elements throw garbage here, while again authorities haven't even bothered to clean the site. As we very well know, garbage is an important issue that will have to be considered in the upcoming Goa elections 2017. Here's our extended coverage on this topic. The garbage ji dump jata doshi sira te actually border Anjuna Asagao Parra ani Vella kanka bitar actual garbage pe ti udelle ha ti ekamekachar galtat konus ti clear korina av sarpanch astana av special te drive korun ti garbage kattalo bab Michael an kitles pati apli gaadi dadon सोशल ऑर्गनायझेशनांक व्हरोन ती काढलेली आसा आनी जायते तिकडे मंत्री मिनिस्टर सगळे पास जातात इन्क्लुडींग डब्ल्यू आर टी मिनिस्टर पूण कोणूच ती काढपाक पळयना स्वच्छ भारत अभियान म्हणून हेंचोच कार्यक्रम तो म्हाका दिसता इल्लो इंट्रस्ट दिल्लो लोकां खातीर कितें तरी तांकां धास्ती आसली आनी हायजिनाचे कितें तरी तांकां धास्ती आसली जाता तिणें म्हाका दिसता क्लियर करूंक जाय आसलें तें अनफॉर्चुनेटली कोणूच ती काडिना एकामेकाचेर घालतात पूण डेट इज अ सेंट्रल पॉयंट टुरिस्ट एरिया हांव सजमता की पंचायतीन नाल्यार लास्टाक म्हाका दिसता तें काम केलें जाल्यार आमच्या मायकल बाबानूच कित्याक आमच्या वेल्ला काणकेन आयज जी गार्बेज काडली जाता जी बायलां जी आसात ती तेंचे टिशर्टाचे तुमी पळयलां जाले स्वच्छ भारत अभियान स्पॉन्सर्ड बाय मायकल लोबो सो हांव मायकल लोबोच कोणें मागतां जाता जाल्यार तेणी ती काडची जाल्यार हांव वॉलंटियर जावपाक रेडी आहा मायकलाच्या अंडर हांव ती काडून ती क्लियर करून घेवपाक रेडी आहा इट इज अ क्वेश्चन ऑफ पब्लीक हेल्थ आमचो टुरिस्ट बेल्ट कितें इम्प्रेशन आमचे टुरिस्ट वतले काय हो प्रश्न उपस्थित जाता एक्चुली ती गार्बेज सांगपाचे म्हणजे ते अंजूनचे जे लोक आसा ते थंयसर उडयतात अंजूनच्या गांवान प्रोपर कलेक्शन जायना आनी प्रोपर कलेक्शन जालें जाल्यार लोक हाडून ती गार्बेज ती दोंगराचेर उडयचो नासलो गरज आसा पंचायतीन कितें तरी स्टेप्स घेवचे पडटले आनी जे लोक ही गार्बेज उडयता थंय म्हाका दिसता कोण पुलीस नाल्यार सर्वेलन्स करीत आनी कॅमरा बा बसयत जाल्यार कितें तरी सल्युशन येतलें कितले पाटी म्हणून काडटले ती गार्बेज खूब लोकांनी प्रत्येक पाटी काडलेली आसा पूण ही गार्बेज डेफिनेटली अंजूनची गांवची ते अंजूनचे लोक ती उडयतात ती जे हॉटेलवाले कोणाक ते उडयतात पूण कशे करून ती गार्बेज उडोवपाची बंद जावंक जाय आनी जाता जाल्यार आमी फुडें सरोन ती गार्बेज काडपाचे प्रयत्न करतले रिगार्डींग द गार्बेज कलेक्शन ऑफ पार्रा विलेज आमचो एवरी डे ट्रक वयता वी हॅव पूट डस्टबिन्स एट वेरियस प्लेसीस इन थ्रू आवट पार्रा विलेज आनी एवरी डे ते डस्टबिनांतले कचरो आमचो गाडी वयता आनी खाली कोत्ता आनी दॅट गार्बेज गोज टू द गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट एट सालिगांव कालंगूट प्लेटू द न्यू गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट वीच इज कामा सेकेंडली एवरी संडे देर इज डोर टू डोर गार्बेज प्लास्टीक कलेक्शन आमचो एक रिक्षा वयता ओन्ली डोर टू डोर प्लास्टीक कलेक्शन करपाक इन द फ्युचर वी आर प्लॅनिंग टू कलेक्ट सेग्रिगेटेड वेस्ट फ्रॉम ईच हावज होल्ड आमी ड्राय वेस्ट सेपरेट कलेक्ट करपाक आनी वेट वेस्ट सेपरेट कलेक्ट करपाचो आमचो इन नियर फ्युचर इन द नेक्स्ट टर्म वी आर प्लॅनिंग टू डू दॅट and in this way we are putting our full efforts to keep Parra village clean and green. Such is the impact of HCN that Goa Forward candidate Vinod Palyekar, ex-sarpanch Milton Marges acknowledged the menace and came forward to clean the site the very next day by clearing large amount of garbage from the area.
कचरा मुक्त शिवोली करपाचो आमी निर्धार केल्लो आसा. ह्या प्रयत्नांक हांव सगळ्या शिवोलकारांक आवाहन करता की सगळ्यांनी अवेरनेस आपसात तयार करचे. कचरा मुक्त खंयचोय परिसर आसा जाल्यार तो कचरा मुक्त करपाचो प्रयत्न करचो, कचऱ्यान भरलेलो आसलो जाल्यार. अशा तरेचे बरी कार्य ह्याच्या फुडें गोवा फॉरवर्ड ह्या पक्षातर्फे अशें अभियान राबयलें वयतलें. नव्या वर्सांच्यान 40 मतदारसंघा पैकी हो जो शिवोलचो मतदारसंघ अत्यंत मागासलेलो आसा, त्या मतदारसंघान आमी नव्या वर्साकसून एक नवी पहाट घेवन येवपाचो प्रयत्न करतले, जेतून आमचो शिवोलेचो सगळो परिसर व नितळ दवरपाचो आमी प्रयत्न करतले. हे फक्त आजच आमी अभियान राबोवंक ना, ह्याच्या फुडेंय आमी दर 15 दिसांनी आमकां खंय खंय कचरो दिसता थंय वचोन आमी नितळ करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. 100% प्रयत्न आमी करतले. आमचे कडल्यान जी यंत्रणा नितळ करपाक आसतली, आमचे लोक आसतले, सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी ह्या शिवोलेचे आमचे जे स्वप्न आहा, स्वच्छ परिसर नितळ शिवोली, नितळ गोंय, हे गोवा फॉरवर्ड पक्षातर्फे गोंय, गोंयकार आनी गोंयकारपण राबोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी ह्या अभियानान हांव आव्हान करता सगळ्या म्हज्या शिवोलकार भावांक आनी भयणांक आनी सगळ्या मतदार संघातल्या लोकांक की म्हज्या ह्या बऱ्या अशा अभियानांक सगळ्यांनी आपलो आदार दिवचो. As you can tell, this made a huge visual difference. You can be sure that we will be checking up this area to see if the authorities have allowed the garbage situation to relapse. Thus, you can count on HCN Panchnama. First up, we had highlighted on 29th December the National Highway Junction at the MES College Zuari Nagar, which had become a death trap for tourists. From absence of a proper traffic circle for vehicular movement to lack of signals to reduce the accidents, the dangers are fairly obvious to even the untrained eye. The problems are endless, which had only increased the problems of the motorists plying on the same road. हे मेजर जंक्शन नॅशनल हायवे 17 हांगा कांय जावना इतली वर्सां, म्हटल्यार डेव्हलपमेंट जंक्शन बीन हांगा कांय जावना आनी जावचेंय ना अशें म्हाका दिसता.
जायत्यो मिटिंगो जाल्यो ह्यो ह्या जंक्शनाचेर. तांकां कितें जाय, हें जंक्शन फुकट बांदून दिल्लें जाय. हे जुवारी आसा जावं आनी कोण व्हडले व्हडले कंपनी आसा पळय, तांच्या कुस्तार रावला हे फुकट जाता काय म्हणून पळयता. आरे हितून एक हांगासरले लोक जे ट्रॅवल करता पळय, स्पेशली एम एस कॉलेज आसा हो एक रोड आसा तो बिर्ला जरीन वयता, हो मडगांव वयता, ते सगळ्या लोकांक त्रास जाता. काही एक्सिडंट जाले हांगासर आनी तुमकां खबर आसतलें, एक सावथाच्या एम एल एन पासून एकट्याक धपको दिवन हांगा उडयला. तशेंच हांगा फाटी एक चेडवाचो एक्सिडंट जालो, तेजे दोके मोडून ते घरा कडेन आसा. हेजेर सरकार कांयच एक्शन घेयना, हांगासरली एम एल ए आसा तिवूय कांय एक्शन घेयना हेजेर, अशेंच निग्लेक्ट करून दवरलेले आसा. इनकेस हांगासर एम पी टीची जेटी आसलेली जावं अडानीचो कोळसो आसलेलो, सगळे धांवन पयलीं हांगा येवपाचे, जंक्शन बांदपाक, अंडरग्राउंड करपाचे, फ्लायओवर करपाचे. आरे हांव तुमचे कडेन इतलेंच मागतां कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन, एटलीस्ट हांगा पुलीस ऑफिसर जरी एक दवर, मातशी ड्युटी ड्युटी तेका लाय हांगासर कंट्रोल करपाक ट्रॅफीक. तुमी तांकां तुमच्या गाडयांनी घेवन भोंवतात मरे, दारां उगडूंक आनी तुमच्या घरा भायर दवरता मंत्री जाले गे, तेंची गरज हांगासर आसा, तुमच्या कडेन फालतू कामांक ना. हो जो एम एस कॉलेजी कडलो हायवे आसा तो जंक्शन ना, एक्चुअल म्हणल्यार तेका जंक्शन आसा पूण तेका सर्कल ना, ट्राफीक सिग्नल ना, ट्राफीक पुलीस तरी आसूंक जाय हांगा. एक्चुअल हो हायवे गाडयो चड आसता, कॉलेजीचे भुरगे येता वयता, क्रॉस करपाक तांकां जायना, हांगासान गाडयो बिल्ला सायडीसान गाडयो येता. सो मेन एक्चुअल म्हणल्यार लायक जंक्शन आसा पूण तेका सर्कल ना, सारकें डायरेक्शन मेळना गाडयोक. हो एक ट्राफीक सिग्नल तरी बसोवपाचे ऑर पुलीस तरी दवरपाचो असो हांव कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की तेणें बेगीच्या बेगीन कितें तरी करून दिवपाचें म्हणून. The Zuari Junction on NH-17 provides important access to the airport, MES College, Margao, as well as to Vasco and other residential areas. People from these surrounding areas have time and again complained that a number of accidents have occurred at this deadly junction. Some have even gone to the extent of raising the issue at a Gram Sabha meeting, but still, the authorities seem despondered. सारको इम्पॉर्टंट जंक्शन, कारण हिंगा गाडयेचे इंटरलॉकिंगूच जायना. म्हणल्यार हिंगा एम ई एस कॉलेजचे भुरगे आसा, हिंगा हजारांनी भुरगे शिकता आनी हिंगा दिसान दीस दोन दिसांनी एक एक्सिडेंट जाता हिंगा. ताका लागून आमी वर्सां जाली एका सिग्नलाक लागून आमी हिंगा आमदारा कडेन जावं आनी आनी कोण कन्सर्न पर्सन आसा पळय ते कडेन आमी लॅटर सुद्दां दिले, आमकां जाय म्हणून हिंगा एक सिग्नल तरी जाय, ना जाल्यार एक ट्रॅफीक पुलीस कडेन दवरा म्हणलें. पुलीस स्टेशनाक लागून आमी बी आय कडेन लॅटर दिले, आमकां एक ट्रॅफीकचे मनीस दवरा हिंगा कंटिन्यू. पूण कितें जाता, ट्रॅफीक पुलिसांनी दोन दीस दवरता, मागीर पुलीस हिंगा आसता कंटिन्यू ताला मारपाक म्हणलें पुलीस आसता हिंगा, पूण हे सिग्नल पळोवपाक लागून आनी भुरग्यांक सांबाळपाक लागून हिंगा कोण आसना. दिसान दीस हिंगा एक्सिडंट जाता आनी लोक मरता. म्हाजें सांगपाचें कितें, लोकांची जी लायफ आसा ती सगळी गरजेची, म्हणटकूच हिंगा सर एका मोर कन्सिडर करपाक जाय आनी हिंगा बेगीनचे बेगीन एक सिग्नल जाय. हिंगा स्पीड ब्रेकर आमी सांगलें तेय जावंक शकूंक ना, पूण सिग्नलाचो जो हो जो आसा, आमी पयला एअरपोर्टार सिग्नल जालो, तेजे उपरांत वेर्ना सिग्नल जालो, वेर्ना सिग्नल जालो तेन्नाच होय करूंक जाताले. हो कित्याक जावंक ना म्हाका जो अजून कांय आमकां कांय कळूंक ना. आमची आमी सगळे विद्यानगर रेजिडंसी हिंगा आसा रावताय, आमचो हो क्वेश्चन आसा आमदारांक आनी आमचे सी एमाक, हिंगासर सिग्नल कित्याक जावंक ना, कारण हेका लागून आमी तेका आपयलेलो सुद्दां, सी एमान सुद्दां हो जंक्शन पयला आनी सी एमाक जेन्ना हिंगा येयल्लो तेका सी एमाक आमी हाडून दाखयल्ले हांगासर हो कितले गरजेचो आसा. आनी एम ई एस कॉलेज आसता जेन्ना हिंगा आसा आनी इतके भुरगे जे हांगा आसा आनी इतके रेजिडंट जे आसा, इतले लोकांनी जे त्रास करून लोकांक जे आमचे डिमांड जे दवरलेले अजून फुलफील जावंक ना, हेचें कारण आमकां कांय समजूंक ना. एक रिक्वेस्ट आसा आमच्या आमदाराक आनी आमचे लिडरांक फुडें की हो एक इमर्जंसी, हो एक गरजेचो, एक आमची गरजेची आनी लायफ सेवींग पॉयंट आसा हो, हिंगासर मातशें एका कॉन्सन्ट्रेट करचो आनी आमकां एक हेल्प करून हिंगा एक सिग्नल घालून दिवचो. सर्कल एम एस कॉलेज जंक्शन जें आसा थंय सर्कल हें कंपलसरी, नाजाल्यार दोनूय सायडी सिग्नल बसोवन थंय ट्रॅफीक मुवमेंट सारको करपाक जाय आशिल्लो. आनी हे दृश्टीन आमी जें कॉरस्पॉन्ड केल्लें आसा सरकारा नॅशनल हायवे, ते दृश्टीन आजून तेजेर आमकां जो रिस्पॉन्स येवपाक जाय आसलो तो येवना. जे मिनिस्टर आसा आमची करताली कॉन्स्टिट्युन्सी, तिणें दोन तीन वेळा इन्स्पेक्शन घेतलें, लोकांक घेवन घेतलें, प्लस जे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आसा तांकां हाडून इन्स्पेक्शन केलें आनी तिणें सांगलें आपलें खंयच्याय परिस्थिती हें सर्कल जें आसा तें आपूण मानून दितलें म्हणून. पूण आजून पर्यंत तेजेर कांय जावना, हें कितें दाखोवन दिता, इन एफिशियंसी इन टॅकलिंग वीथ द लोकल जे कामां आसा ती टॅकल करपाक आमचे मिनिस्टर खंय तरी फेलियर गेल्ले. टेकिंग कॉग्निसन्स ऑफ द न्यूज टेलिकास्ट बाय एच सी एन, डायरेक्टर ऑफ नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया पी एस दोदमनी
informed that though the proposal for the improvement of the MES College Junction on NH-17B at Zuarinagar has already been taken into consideration, it might take some time for the same to be completed soon. See, that I cannot assure you. It is possible. Okay, we have to properly design that particular junction and with signals and all, regulate the traffic movement. It is badly in need of improvement at particular place. We are working on it, trying to take underpass from the way the Jowari Road, which is the old road, yeah, from there to connecting to MES College site. Where that is one of the proposals, in fact. Underpass. I mean, one of recently from regional office, road safety officer had come, safety officer. He has seen also that. And we have to refer this matter to consultant, we have to appoint a consultant for this. They will submit a proposal with a cost estimate. Then we will be taking it to our regional office for approval. And it will take time. Till then, you can rely on HCN Panchnama to ensure that we will follow up on this issue to ensure that proper measures are put in place to safeguard any further loss to life at the deadly Zuarinagar Junction.
first up. Hospitals are the one place the public should expect the highest degrees of cleanliness, and for obvious reasons. Yet, this wasn't the case at the Mapsa Asilo District Hospital. Don't believe us? Just take a look at its septic tank that has been overflowing continuously for the past 4 months at the parking and entrance area of the same. While this has made it very habitable to mosquitoes, not much thought was given to human patients. This despite several notices, applications and complaints to the concerned authorities, including the former health and deputy chief minister, Francis D'Souza. Yet no action has been taken, this while people's health is being put in very present danger. आज आम्ही हंगा पळता की आमचं जो हंगा आमदार असा जो डेप्युटी सी एम जो इतके सगळे पोर्टफोलिओ होल्ड करता तिथून एक पोर्टफोलिओ जाऊन असा तो जो हेल्थ मिनिस्टर आणि हंगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आमचे फूल नॉर्थचे हॉस्पिटल जे जाऊन आहात डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थंयसर असली गत हंगा पळोवपाक गावता म्हणजे हंगा जे लोक हंगा दुसरी दुयेंसां तपासपाक येतले दुसरी दुयेंसां चालू करपाक सामके करपाक येतले तांकां जातले भलतीच दुयेंसां हेच्या खातीर हे तुम्ही पळयतात हंगा सगळे एकूच कडेन न्हू एक कडेन हांगर फुटला थंय एंट्री आहा थंय एंट्री कडेन दोन कडेन फुटला सो आमचो आमदार हांगरलो तो उठ्ठा बारांक थंय फुडें तो करतलो कितें म्हाजे हिसपान तरी ताणें सोडून दिवपाचे टायम येयल्लो आसा आनी ताणें सामकोच घरा बसपाचो टायम येयल्लो आसा कित्याक ताजे कडेन काय ही कामां जायना की 18 वर्सां जालीं आमी म्हापशां पळयता म्हापशां आहा तें येत आहा म्हणजे हांगर लोक जे फूल नॉर्थाचे लोक येता तेज्या खातीर नाल्यार तूं एक डेप्युटी सी एम त्या तर्फेन तूं हांगर करता कितें लोकां खातीर तो म्हणटा की हो प्रोजेक्ट ताणें केला मात हो प्रोजेक्ट आसलो काँग्रेसीचो ते सोडून दिया प्रोजेक्ट कोणाचो असू मात लोकांक फायदो जावंक जाय मात ते सुद्दां सोडून हे आमी पळयता हांगा सगळीं जिरवण जी आसा पळय सगळीं फुटलेली आसा मागीर लोकांक सपोज कितें जालें जाल्यार तेजो जबाबदार कोण सेफ्टी दीस इज द हेल्थ अँड सेफ्टी हॉस्पिटल अँड दीस इज रिडिक्युलस दीस इज द डेंग्यू मलेरिया दी कॅन स्प्रेड एवरीवेर हांवें गटराचे उदक घोवला ते मातशे आमकां त्रास जाता खूब जाण सीक जाल्यार काम करपाक मातशे त्रास जाता वास येता खूब हेका तर कितको ते म्हणटा 3-4 महिने जाले ते जळारी सारखे हे जाता मरे थंय जळारी खूप येता हांव रावत ना जेवपाक सुद्दां मेळना हांगा हांगा बेश्टो येयलो आतां म्हापसा म्हूण कोणाक मेळपाक येयलो सो हांगा बेश्टो भिजून ताका ड्रॉप करून हांगा भिजून येयलो आनी हे पयले आनी सामकें हांव हें जालो हैरान जालो एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अशें घडप म्हणल्यार सामकें लजेचें म्हणटा ते सगळें हांगा गटर ओपन सेवरेज वायर थंय त्या सायडीन ओपन हे लोकांक त्रास जावपाची कामां ते मच्छर इतले भरला चावय जाल्यार डेंग्यू जाल्यार सिकनस येवपाची कामां सो हांव मागता एक कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन हेचेर मातशें लक्ष घेवचें आनी ताबडतोब थांबचें आनी ते म्हाजे फ्रेंड सांगलेले भुरगे आसा सेक्युरिटी ते म्हणटा 4 महिने जाले रिपोर्ट दिवन हेंचे कोणीच तेजेर एक्शन घेवंक ना सो हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन हेचेर मातशी ताबडतोब हेचेर एक्शन घेवन हे बंद करचें आनी सगळें निवळसाण दवरपाचें आनी स्वच्छ भारत अभियानाचें मिशन फॉलो करचें आयज तुमी पळयलां आसतले की हो गोवर्मेंट कॉज जाल्ला तो स्पेशली म्हापसा जे आमी म्हणटा जे लोकां खातीर बरें टावन आनी बरें हें म्हटल्यार आमी आयज पळयता की म्हापशाकारा खातीर आनी लोकां खातीर हांगा कांयच केल्लें ना आनी आयज पळयता की ज्या जाग्यार आमी फस्ट प्रायोरिटी आमच्या देशानूच न्हू गोंयानूच न्हू अख्ख्या वर्ल्डाक फस्ट प्रायोरिटी हेल्था खातीर दिता पण आयज आमी तुमी पळया की हे जे ही जी घाण ही जी रस्त्यार घाण पडल्या पळय आनी समोर हॉस्पिटल तेची घाण काडपाक आमच्या डेप्युटी सी एमाक येना तो डेप्युटी सी एम आसा आनी हेल्थ मिनिस्टरूय आसा आनी हेल्थ मिनिस्टर कितें पळय तेची हेल्थूय तशी जाल्ल्या आनी आमच्या लोकांची हेल्थूय तशी जाल्ल्या पूण इतलो स्लो आसा तो की ताका ह्या 18 वर्सांनी एक गार्डनूच बांदपाक मेळ्ळें तेज्या शिवाय आनी तेणी कांय करूंक ना पण हांव म्हणटा की बीजेपी सरकारान जेन्ना हे हॉस्पिटल आमच्या सरकारान बांदलेले स्टार्ट केलेले आनी हे बेगीन स्टार्ट करच्या खातीरूय तेंच्यांनी म्हणाले बीजेपी की आतां स्टार्ट करा बेगीन स्टार्ट करा नाल्यार आमी मोर्चे हाडटलो हे हाडटले पण आतां आमी हे पळयता की आमी स्टार्ट केलेले प्रोजेक्ट हांकां फक्त मेनटेन करपाक जायना म्हणजे हे कसले सरकार ते पळयात तुमी हावेवर सच इज द इम्पॅक्ट ऑफ आर कवरेज ऑन HCN दॅट द अथॉरिटी इज कन्सर्न took steps to stop the overflowing septic tank near the Mapsa Asilo District Hospital in 2 days.
There was a problem about the leaking chambers in the front of the hospital, and we have taken this issue and discussed it with all the persons concerned, and we have initiated measures. Today the water is not leaking, and we'll be continuing these measures. We'll be cleaning all the drains, and the sewage tankers also are employed, which two per day will be employed, and the sewage will be removed. Tomorrow labor also will be employed to clean the surroundings, and the place will be cleaned up, and the sewage problem also will be solved. A health hazard which would otherwise be neglected by authorities is for now rectified. Goa
as a tourist destination, has everything for everyone. But for Goans, it seems to have nothing. This was highlighted clearly by our team on 3rd January when we focused on the plight of 40 to 50 women from remote villages of Sange, Kankona and other areas who come to Margao to sell their fresh vegetables and seasonal fruits. These very same people don't have a proper place to sit at the market. Thus, aren't we depriving them of their only means to earn a livelihood? These small-time vegetable vendors and sellers from the neighbouring talukas come to sell their little produce, which includes organically grown vegetables and fruits. These have a lot of demand. Yet, instead of encouraging our local farmers, the Margao Municipal Council and the South Goa Planning and Development Authority, which is in control of the marketplaces of Margao, have been totally ignoring these poor Goenkars. The same women who come from remote village areas of Bali, Netravali, Sangen, Kanakona and others have to sit in an extremely cramped roadside place opposite to the police station. This despite the SGPDA market having over 100 stall areas which are empty. तांबडी भाजी धवी भाजी अशें करून सगळीं न्हू घेवन येता करून आनी मागीर आतां ह्या तेंपार म्हणटगीर गोठां भिण्णां गरे तशें करून घेवन येता मागीर हे माया म्हण काबार जाल म्हणटगीर ऑगस्टा सुमार चिबडां मागीर घोसाळीं भेंडे दुदी तशें करून न्हू तें घेवन येता हय मागीर न्हू परत भाजी स्टार्ट करपाचें जो म्हयने काबार जालो म्हणटरी न्हू परत भाजी हे भाजी अशें सगळें न्हू धंदो मिरसांगो भाजी सोलां तें सगळें केली एक खरें मागीर रस्त्यार न्हू बसोन न्हू आमी तीन गिराक करून वयता अशें आमकां जागो असो म्हणून ना बसपाक म्हळ्यार आतां एक न्हू त्यान गोवोरमेंटाचे तांकां न्हू गोंयशी लोकां तर न्हू कितें एक फाव करपा आसल्यार त्यान आमकां कितें जाग दिवन न्हू येपात न्हू गिराक करपाक न्हू दिवपाचें तुमकां मार्केटां बसपाक मेळना मार्केटां आमकां ती पळय गांवडी लोक आसता न्हू आमकां बसपाक दिना अशें तुमी हांगा कित्याक आपल्या गिराक पेडेर करपा म्हूण तुमी येता काय म्हूण न्हू ती हें करता ती गेले जाल्यार आपल्यागे सवाय मागता आनी आपल्यागे गरज करता अशें आतां आमी बसपाक लागल्यार जालीं 10 वर्सां चड जालीं हय अशें पळय थोडे तेंपा ते फांडीचेर बसता आमी हय
मागीर थिंग बूस बसताली बँक बँक चाला आसता तेन्ना मागीर ती काबार जातरी न्हू मागीर फांडणीचेर बसपाक लागली. आतां हिंग बसपाक लागल्यार न्हू 3 वर्सां जालीं हे आतां येतले बसपाक लागले आमी. कोणीच तुमकां कोणी तुमकां असो हे जागो म्हणटा तो दिवंक ना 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 बरो बसपाक ना बसपाक जागो असो म्हणून दिवंक ना. मागीर आमी कितें जाला न्हू आतां आमी आमी अशें करून वाद करून जाल्यार अशें करून बसता खंय जाल्यार. आनी आमी आतां पळय तिगडे जाता न्ही तेन्ना आठनी लोक न्हू भरता म्हळ्यार तिवटोन अशें करून न्हू आमी बील काबार करून वयता. This brings us to the question, why hasn't an attempt been made to shift these women so that they can get a proper place to sell their produce, which should be their basic right? तुम्ही मी पाय प्रश्न विचारला तोच प्रश्न हमें चीफ टाउन प्लॅनर पळय आसा डॉक्टर पुत्तुराजू हाजे कडेन उलयलेलो की तुमचे एस पी डी पळय मार्केट आसा ते टोटल अर्दे खाली आसा तेन्ना तुम्ही पळय ही हिली रिजन पळय वेजिटेबल्स जाता ते आमचे पुलिसनार बसता खंय वाटेर खंय चुकून थंय चुकून बसता आं हिली रिजन सगळे आनी ऑर्गेनीक पळय फर्टिलायजर यूज करता तांकां बाबा तुमी थंय जागो कित्याक दवरना आनी ते रिकामी कित्याक दवरला. आनी हांवें तेंच सांगलें तांकां जागो दिवपाचें आशिल्लें एस पी डी ए साउथ गोवा प्लॅनींग डॅवलॉपमेंट ऑथॉरिटी तांचे मार्केट ते जागो दिवपा आशिल्ले पूण थंयचे कर्नाटकाचे पळय कोण पळय फ्रूटवाले आसा तांणी तें भरपूर ऑब्जेक्शन हाडलें आनी सांगलें की तांकां दिवं नाका कित्याक आमचो बिजनस कमी जातलो आनी हे एस पी डी ए मागीर ओगी रावले. आतां खंयी तुमी गेल्यार नॉन गोवन्स पळय कोण आसा तांकां पयलीं बसपाक मेळटा हांगा. आतां आमी पळय जंय पळय उबी आसा थंय हांगा सगळीं झाडां आशिल्लीं आनी सद्द सकाळीं हांव पळयतालो की म्युनिसिपालिटीचे हांगा झाडां उदक घालताले हांगा हीं झाडां पळय हे पळय भायले कोण पळय हांगा येवन बसता कपडे बी विकता तांणी झाडां सगळीं काडून उडयल्या आनी तांकां सारकी बसपाक मेळपाक जाय म्हणून हीं झाडां काडल्यात आनी म्युनिसिपालिटी इतली मुखार आसूं आतां कांयच करना. आनी तेंच जर तूं गोंयकारान गेलो जाल्यार रोखडे जाग्यालें हें तें सामान बी उडोवन तें नाच करता आशिल्लें हांगा सगळ्यांत प्रिफरन्स आवटसायडर लोकांक मेळ्ळा. आनी तेन्ना म्हजी अशी चीफ टावन प्लॅनर हांवें ऑलरेडी उलयलेलो तेन्ना तांकां परतो करून मिडिया रिक्वेस्ट करता तांणी हाजेर एटेन्शन दिवन साउथ गोवा प्लॅनींग डॅवलॉपमेंट ऑथॉरिटी आसा तांकां सांगून आनी आमचो पळय आमदार आसा हांगा 10-12 वर्सां आसा ताका हें खबर आसा काय म्हणून म्हाका खबर ना हीं झाडां काडल्यां आनी थंय रिकामी आसा सगळीं स्टॉल ते लिजार दिया तांकां हांकां नॉन गोवाना ते ऑप्शन करनासतना लिजार दिल्या अशें म्हाका न्यूज आसा पूण आमच्या गोंयकारां तरी ते लिजार दियात रिकामी दवरून कितें फायदो आसा तांकां 100 स्टॉल तरी ओपन आसा तांकांय तांचें पोट भरली कित्याक आतां थंय हें हॉस्पिटल येवपा आसा आनी फूल फ्लेज डिप्युटी कलेक्टर जातले पूण तांकांय थंय तांचें पोट भरली अशें आसा ते ऑर्गेनीक फर्टिलायजर यूज करता हें इम्पोर्टंट ते ऑर्गेनीक फर्टिलायजर यूज करून कल्टिवेट करून खंयच्यान कावऱ्यां खंय बेंदुड्यां केपेच्या खंयच्या एरियेच्यान हांगा येवन ते आपल्याले फ्रूट विकतात तांकां हांगा आमचे ते गोंयकार मूळ आसून मूळ गोंयकार गरीब वेळीप समाजांतले चडशे आसून तांकां धर तो मडगांव जागो मेळना आनी हांकां धर तूं आवटसायडरां मेळटा तेन्ना म्हाका दिसता आमकां कांयच गोंयकारांक कांयच उलोवपाक हक्क ना हाजे मुखार गोंय काबारच जालें अशें समजोवपाचें. यू कॅन बी शुअर दॅट वी एट एचसीएन विल फॉलो अप ऑन दीस इशू इन द फ्युचर. Forty MLD of water is being pumped to the Asnora water treatment plant from the Tillari River. The water used by the same treatment plant which provides water to the entire Bardez taluka is now contaminated. हो असनोडचो एक नागरीक
आनी आज आमी हांगासर ह्या आमच्या असनोड्या हांगा पारवाडा म्हणतात थंय ह्या बानाचेर उदक उदकाचो जो हो सगळो साठो आसा जो हाडयला थंय आमी उबे आसात. हांगा पळयल्यार अशें दिसता की हांगा इतलो कचरो आसा, हय हांगा इतलो कचरो पडलेलो आसा की सामकें पळय हांगा एक तरेचो वास येता सामको घाण उदक सारकें. आनी हेंच उदक आज PWD जे प्युरिफिकेशन प्लांट हांगा जवळच आसा, एक 150 मिटराच्या अंतराचेर आसा. हें उदक ते हें करून पंपान सक करून तें क्लीन करून हें उदक सगळ्या बार्देजाक सप्लाय जाता. म्हणटकीर हें उदक पिवपाक योग्य आसा की ना हाजेर एक हेल्थान येवन हाजो एक टेस्ट घेवपाची गरज आसा पयली गोश्ट म्हणजे. दीस अकॉर्डिंग टू वॉट लोकल्स ऑफ द एरिया हॅव क्लेम्ड एज दे क्वेश्चन्ड द रिझन बिहाइंड द लॉजिक ऑफ अलाउंग द डेव्हलपमेंट ऑफ द मेगा क्लब महिंद्र प्रोजेक्ट so close to the lifeline of the entire taluka, which they allege is causing much pollution to the water. It is a well-known fact that Bardez taluka as well as Bichulim face acute water shortages. This had prompted the government to set up the treatment plant to address this very issue. But after its successful implementation and with ample of water, the same is said to be contaminated. The locals primarily say that this is because of a 5-star hotel construction project by Mahindra company, which is coming up in the vicinity of the plant. It is from here that all the waste is originating. Yes, uttak tekon purification plant pe asa not so teka tekon ek Mahindra club Mahindra mhanta ta ek moto ek project aila asa kire ani wo project uttache saatyak एक 50 मिटराच्या अंतराचेर आसा आनी प्युरिफिकेशन प्लांटाक तेकूनच आसा कितें तर अशा प्रोजेक्टाक हांगासर हें दिवप तो प्रोजेक्ट येवपाक दिवप हातूंत पंचायतीची तशीच ह्या सरकाराची मोठी चूक आसा कितें. आज पंचायत सगळे कडेन निर्णय घेता, ह्या असनोडा पंचायत आपलो निर्णय आमदाराच्या घरा कडेन जावं थंय वचून बसून निर्णय घेता. जो निर्णय तेंच्यांनी पंचायतीन घेवपाचो पळय तो जो निर्णय तेंच्यांनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन घेवपाचो आसता पळय ते अशा तरेन ते हँडल करतात. आनी त्याच्या मुळे अशें दिसता की आज हांगासर हे सगळे ही उदक हे आमी अशें म्हणटात की जल हय तो कल हय कितें, पूण आज हे उदक इतलें जे म्हत्वाचें उदक आसा तेजे कडेन आज निग्लेक्ट केलें जाता, तेजे कडेन दुर्लक्ष केलें जाता. तर म्हाज्या सरकारा कडेन विनंती आसा हाजेर मातशें लक्ष घालचें कितें हे पिण्याचें उदक हे सगळ्यांक सामकें म्हत्वाचें उदक. आज आज इलेक्शन जवळ आयल्ल्या कारणान सगळे कडेन म्हणटात तुमकां 24 वरां उदक मेळटलें आनी हें मेळटलें तें मेळटलें आनी चुकीचें आज लोकांचे वोट मेळोंक जाय म्हणून लोकांक चुकीचें आश्वासनां करतात. पूण आमकां खबर आसा आज आमकां 2 वरां 3 वरां सुद्दां सारकें बरोबर उदक मेळना आनी अशा परिस्थितीन हें उदक आमकां जपपाची वो आमकां उदक हें सामकें म्हत्वाचें आनी तें आमी जपोवंक जाय हे खातीर सरकारान तशें ह्या स्थानीक आमदारान पंचायतीन हाजेर कितें तरी निर्णय घेवंक जाय. Just see the effect this garbage has on the area, which is rich in abundance of wildlife along the river. This was clearly documented by our HCN journalist. However, the government authorities seem least concerned about this, especially the PWD department, which has turned a blind eye to it while at the same time still supplying the contaminated water through the entire Bardez taluka. त्याचबरोबर आजपर्यंत असनोड्यापर्यंत कांयच जालें ना. खंयच्याच आमदारांनी कितेंच हांगा येवन कशी पद्दत आसा बाबा कितें आसा कितेंच पळयलें ना. आनी आज आमी हे उदका कडेन हांगा उबें रावन ही तुमकां सांगूं शकता की हें उदीक हें प्रदुशण जालां उदीक हितून कितें कितें नाना तरेचें कितें कितें आसा आनी कितें कितें हें पळय जीव जंतू सगळे हे टांकेक वचले फाल्यां आनी सगळे लोक प्रदुशणान कितें तरी फाल्यां एक जीवन सुखी आसा पळय तें दुखान घालतले अशा पद्दतीची आमची जीण आसा. तेन्ना हिचे कडेन कोणूच पळय सरकारूय पळयना आनी हांगलो आमदार म्हूण आसा तो सुद्दां हेचेर कांय भय घेयना. हें उदक सगळ्या बार्देस तालुकान जास्त प्रमाणान वयता तशेंच बिचोले सारक्या शहरान पासून पावता. पूण ही सद्या आतां ही जो कचरो आसा असोच आसता हो आतां पर्यंत न्हू अशीं कितकींच वर्सां जालीं अशेंच आसा कोणूच हेचे कडेन नियंत्रण आनी कोणाचें नियंत्रण ना.
आनी हें तूं उदीक मागीर प्लांटाक प्लांटाक वचोन तें परत आख्ख्या बार्देस सावन पावता. These claims have even been backed by former tourism minister Nilkanth Halankar, who too blames the government for allowing the setting up of a five-star hotel project belonging to Club Mahindra. The Osnoda Par project aha go saband bardeshan major project pani supply karta and bardesh jo taluka aha jo sagyan vadlo taluka goincho ani jast karun ye je pani yeta हे दोन दोंगरापासून एक वॅली कशी आहा आणि तो त्यांच्यानी तो पार बंद करून पाणी कंटिन्यू येतं त्याच्या बरोबर ते तिराळीचे पाणी घेता. आत्ताच्या सरकारान आणि अस्नोड्या पंचायतीन थंयसर महिंद्रा हेजो फाय स्टार प्रोजेक्ट कन्स्ट्रक्शनाक दिल्लो आहा जो 50 ते 100 मीटर जवळ आहा आणि आता इतक्या हायली पॉल्युटेड जाता की नेचर जो आहा म्हणजे कामगार लोक आहा त्यांची सगळी वाईट घाण त्यांचे जेवण खाण्याचे वस्तू प्लस ते सिमेंटीची उलाढाल ह्यो सगळ्यो वस्तू उदकान वचून उदक इतकें कंटेमिनेट जाल्लें आहा तुम्ही पळयलां आसतलें. नायदर ते पी डब्ल्यू डी स्टाफ जावं कोणूच सुपिरियर लक्ष दिना ह्या गोश्टीचेर आमच्या माध्यमान आमी खुबशे फावट वयर प्रयत्न केले वयर काडपाचे कंप्लेन केले पंचायतीनी लोकल आमच्या लोकांनी जावं आमच्या मिटिंगेच्या भाषणांनी दिले तरी पासून कोणूच दखल घेना. आणि म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी जसे काही 10 वर्सां पयलीं जी कामीण जॉईंट लिस्ट म्हणून पणजे शहरान झाली तशी बार्देशकारांक जावपाक काही जावंक नाका देवा कडेन मागता पूण जावंक शकता अशें दिसता. आणि इतके हायली पॉल्युटेड की हांव नकळो एन जी टीन सुद्दां ताका कसे मान्यता दिल्या म्हणून आणि इतकें आसून गोवा पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड जावं एन जी टी हेजेर कित्याक लक्ष घालना आनी हो प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत जे झाडां पाडांक पासून पॅस्टिसायड यूज करतले हे आयज ना फाल्यां इनडायरेक्ट हे प्रत्येक मनशाक एफेक्ट जातलो आनी हो एफेक्ट जाल्या उपरांत सरकार कसो टाळाटाळ करतलो. तुमी आतांच पळया पार्रान वचोन कोंबड्याच्या कोंबड्याचेच कितें कितें आसा आनी कितें नाका नाका जाल्ल्यो वस्तू आहा हेजेर कोणूच रिस्ट्रिक्शन दवरिना. आनी दुसरे सायडीन आमी म्हणटा की स्वच्छ भारत आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी घोशणा दिवन शेवट आमी खंय वयता हे जवळ तपासपाची गरज आहा. द क्वेश्चन दॅट नाव अरायजीस इज दॅट हाव डीड द एन जी टी ओर इवन द पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड अलाव सच अ प्रोजेक्ट टू कम अप नियर दिस ट्रीटमेंट प्लांट अँड ऑल्सो डंप इट्स वेस्ट मटेरियल इन द वॉटर अनचेक्ड. We have come to the end of this week's coverage of crucial issues that directly impact you. We request all our viewers to keep an eye out and intimate us if the issues covered here still remain unresolved. With your help, we promise you that we will ensure that it will never be forgotten. Are there issues you need help with? Do you feel you are not being heard and your problems not solved? If so, don't fear, because we are here to help. Do get in touch with us on 0832-651-8526. That is 0832-651-8526. You can also take pictures and videos and send it to us on hcnpanchnama@herald-goa.com. Till next time, keep watching HCN Panchnama.